पुलाचें काम जें नोटिफिकेशन काडलेलें त्या प्रमाणे 8आंक बोरी ब्रीज आमी बंद केलो आनी मागीर आमी काम चालू केलें. चालू करून आमी जवळ जवळ सकाळचे 3:45-5 पर्यंत काम आमी सोंपयल्लें आसा, 4:30 पर्यंत. कांय देवाचे कृपेन कांय प्रॉब्लेम जालो ना. सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमकां बरे तरेचें कॉपरेशन दिलें. हांव thank you म्हणटा. पयलीं मागीर पोलीस डिपार्टमेंटाचें, मागीर रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट, हेंच्यांनी आमकां सहकार्य उत्तम केलें. कांय कसलेच तरेचो कांयच प्रॉब्लेम जालो ना आनी काम सुरळीत अशें कंप्लीट जाल्लें आसा बोरये पुलाचें. सगळे फेरी चालू. जे आमी जे रिक्वेस्ट केल्ली रिवर नॅविगेशनान, रिवर नॅविगेशनान स्पेशल एक नोट काडून तिनूय फेरी रातभर चालू दवरपाचें एक तांच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें. सो लोकांक कांय प्रॉब्लेम? लोकांक तसो कांयच प्रॉब्लेम जालो ना. परत न्ही कितें काम करता? आमचें आतां बोरये पुलाचें तशें काम उरलां. उरलां म्हणजे कितें जालां, जे एक्सपान्शन जॉयंट आमचे आशिल्ले ते आमकां रिप्लेस करपाक जाय. जवळ जवळ 4 ते 5 एक्सपान्शन जॉयंट आमचे उरल्या रिप्लेस करपाक. ते आमी हळू हळू रातचे करतले. ट्रॅफिकेक कांय प्रॉब्लेम करिनासतना रातचे ते करून आमी ते एक्सपान्शन जॉयंट म्हणटा ते मातशें एक व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी क्रिटिकल गजाल आसा ब्रीज कन्सिडर केलो जाल्यार. सो ते आमी कंप्लीट करतले. सायडीची फुटपाथ करपाचें काम चालू आसा आनी त्याच बरोबर ते रेलिंग आसा ताका पेंटींग करपाचें तें काम आसा. इतलें केलें की बोरी पुलाचें काम सोंपलें. बोरीचे हे सायडीन प्रॉब्लेम आसा तो वयलाचो? हां. बोरीचे हे सायडीन काय त्या सायडीन? कसलो? ब्रीज क्रॉस करून. कसलो? तूं म्हणटा चेंज करपाचें आसा म्हणटा न्ही? ना ना. जॉयंटाचे. हे जे एक्सपान्शन जॉईन आसा न्ही, ते पुलाचेरूच आसता. एक्सपान्शन दोन हेच्या स्पॅना हय, joint वर. तो हेजे चार आसा, चार कडेन आसा ते आमी चार. सद्या ह्या सायडीन काम चालू आशिल्लें हे तें. सायडीन काम चालू आसलें. थंयच्यान अर्दो घातलेलो आमी, चारा पैकी अर्दो आमी जॉयंट घातलेलो आनी आतां 3.5 जॉयंट्स ते उरले करपाचे. ते पूण लोकांक इंटिमेट करतले तुमी पयलीं? आमी हे करपा खातीर पयलीं पुलिशेक सांगतले की आमी आयज करता म्हणून. रातचे करतले, चडशे 10 नंतर बी करतले, 10 ते रातचे सकाळचे 6 बी अशें करून ते हळूहळू, म्हणजे लोकांक कोणाकूच ट्रेफिकाक किंवा कोणाकूच त्रास न जाता ते आमी काम कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करतले. सो रोड आतां फायन बरो आसा. रोड आतां पॉलिमर मॉडिफायड बिटुमीन म्हणून स्पेशल बिटुमीन हाडून आमी रस्तो केल्लो आसा. रायडींग क्वॉलिटी खूब बरी इम्प्रूव जाल्ली आसा. सकाळच्यान बरे तरेचे फोन आयले की बरो रस्तो जाला असो म्हणून. तुमी वचून तेजो नियाळ घेवचो.